Hello viewers, I am your host, Mark. Hope you all are well. Let's start straight into topic. There was a distress call from the people residing around the vicinity at Shantinagar. Do you know why? Due to the landslide. There is a famous saying, a friend in need is a friend indeed. Daji Krishna Salkar immediately rushed to the site. Luckily it was a minor landslide. No major damage to property or loss of life was reported. Daji Salkar along with railway officials conducted inspection and directed them to take the necessary measures to avoid unturned incidents. Due to the ongoing process of double tracking, the residents have already been asked to vacate this area. Daji Salkar have instructed the railway officials for immediate extension and construction of the remaining retaining wall on priority for the safety of the people. Before taking up the double tracking work, he also heard the grievances of the affected residents. हे जेन्ना डबल ट्रॅकिंगाचें काम चालू आशिल्लें तेन्ना जेन्ना ते शांतीनगर पाविल्ले आनी थंय तांकां इल्लो वायडनींग करचें पडटालें आनी तेन्ना आमी फर्स्ट इन्स्पेक्शन घेतिल्लें अलॉंग विथ द कावन्सिलर श्रद्धा महाले आनी बाकीचे सगळे गिरीश बोरकर चेअरपर्सन सगळ्यांक घेवन आमी तें इन्स्पेक्शन केल्लें आनी तेन्नाच तांणी जें आमकां डिमार्केट करून दिल्लें तें खूब भितर आशिल्लें म्हणजे घरांक तेंकून आशिल्लें. मागीर आमी रेल्वे ऑफिशियल्सांक रिक्वेस्ट करून तांकां एक एक्सेस तरी वेवस्थीत मेळचो, एक गाडी वता इतलो तरी एक्सेस मेळचो हें सगळें सांगून आमी तें वेवस्थीत इन्स्पेक्शन करून तेन्ना मागीर आमी तांकां काम स्टार्ट करपाक लायिल्लें. जेन्ना लोक सगळे कन्विन्स जाले की अशें डेव्हलपमेंटूय जावपाचें गरज आसा, एट द सेम टायम तांची घरांय वाचोवप तितलेंच गरजेचें आशिल्लें आनी आमी दोनूय जाणां भितर सामको वेवस्थीत बॅलन्स हाडलो. ओन्ली थोड्या जाग्यांचेर जे एन्क्रोचमेंट आशिल्ली घरांची ती मोडची पडटाली, कित्याक बिल्डींग म्हणजे तांची मेन बिल्डींग आशिल्ली ताका कसलोच हें नाशिल्लो. पूण ताज्या मागीर ते थोडे जशे जशी फॅमिलीज वाडटा थोडे बाथरूम फाटल्यान घेता आनी कितें फाटल्यान घेता, सो ते एन्क्रोचमेंट काडपाची गरज आशिल्ली आनी फक्त दोनूच घरांक डॅमेज जाताली. सो ते आमी तांकां सांगिल्लें आमी तुमकां खंय तरी थ्रू रेल्वेज आमी तुमकां खंय तरी रिएलोकेट करया नाजाल्यार खंय तरी तुमकां रेंटाक तरी हें करया म्हणून. तेन्ना सगळीं एग्री जातकूच तें आमी काम स्टार्ट केलें आनी हांवें काम स्टार्ट जाता आसतना तेन्ना सांगिल्लें की तुमी फेज वायज वचा म्हणून. एक भाग जेन्ना कटींग करता तितलो भाग तुमी रोखडोच रिटेनिंग वॉल काडा, फुडलो भाग कटींग करा, रिटेनिंग वॉल घाला आनी तशेंच तें चालू आशिल्लें. आतां तुमी पळोवपाक गेल्या पासून जाल्यार तांणी बरें काम केलां. पूण हांगा कशें जालें की इतलीं वर्सां म्हणजे आतां केन्नासून थंयच्या भागांतले जे लोक आसा थंय ड्रेनेज सिस्टम नाशिल्ली, थंय सिवरेज सिस्टम ना, सो ती सगळी अशीच तांणी रस्त्यार सोडून दिल्ली. म्हणजे ते दोंगरा वयल्यान सगळी उदक हें जावन जावन तो दोंगर लास्टाक इतलो हें जाल्लो पोकळ जाल्लो की ताज्या खातीर ती लँडस्लायड जाली. जेन्ना आमी थंय इवन ड्रिलींग करताले ते व्हडले बोल्डर्स काडपाक, जेन्ना ड्रील ते बोल्डराक लागताले तेन्ना ऑटोमॅटीक तो फुट्टालो. म्हणजे कितलो सॉफ्ट आशिल्लो तो फातर हें कळून येतालें आनी हें उदका खातीर प्रॉब्लेम जाल्ले. पूण आज तांकां आमी इन्स्ट्रक्शन दिलां की बिफोर रेन्स जी कॉलेप्स जाल्ली हें आसा ते इमिडिएटली रिटेनिंग वॉल येवपा जाय, लोकांक आनी त्रास जावपाक ना. वयरचे लोक डेंजर झोनान आशिल्ले दे ऑल हॅव वेकेटेड आनी थंयच्यान कांय प्रॉब्लेम ना. वी आर टेकिंग अटमोस्ट केअर. हांव पर्सनली ऑन अ डेली बेसीस मॉनिटर करता थंय कितें जालां, खंय कितें जालां, रेल्वे तुमची वर्कफोर्स कितलो घाला, कितले तुमी रेल्वेचे हें करता, रिटेनिंग वॉल करता. सो ओवरऑल म्हाका दिसता थंय सद्या तरी असो डेंजर ना, कोण कोणाचें घर पडपा सारकें आनी आमी जाता तितले बेगीन ती रिटेनिंग वॉल करून लोकांची सेफ्टी, हांवें तुमकां पयलींय सांगलां, लोकांची सेफ्टी इज आवर प्रायोरिटी एंड वी विल help in all possible ways. Stay tuned for more updates and be sure to like, share and subscribe us for the latest news. Have a great day and we'll see you next time.